मागला आता झाला क्षमागमाची क्षणाकडे असा हे त्रिकोण दिला ते पावन ते चढाक ऍडमिशन गावाचं चांगला सिद्ध करून या 7 दिवसाच्या वळण त्याला सिद्ध करून तिच्या आरोग्याकडे बरे लक्ष गाराण कळणी बाधा जादू कोणी बाळचे वादे त्याच्याकडे चुकला असले जाणत्या नेंडाकडे बुंडवाडे चुकला असले ते आता बघतात चांगलं क्षमागमाची त्याच्या आरोग्याकडे गाडी वाहन रक्षण होते सामाज होते आज आमची कमीत कमी 100 वर्सां जाल्ली आहा हे होळी वाड्यान आमचे दिवसांचे लोक वाड्यात आहा तुमी पळयल्या कितलेशेच लोक आतां आहा आमच्या कडेन आनी सगळ्यांची कामां जातात म्हणल्यार कितें आसा आमचो वार्षिक होळी उत्सव तो गोंयभर लोक हांगासर येता आनी मोठ्या हितून उत्सवान आमच्या होळिकाचे दर्शन घेवपाक येता आनी नाल्ल दिता नाल्ल फोडटा सो ते नाल्ल फोडटा आसतना जे कितें गाराणे घालता ते तेंचे पूर्ण जाता सो वर्सान वर्स लोक वाडत आसता तेच्या खातीर आनी हो उत्सव 5 दिसाचो आसता आमचो सो 5 दिसाचो उत्सव सगळो मागता देवा कडेन की सगळ्या लोकांक कशेंच बरें तेंचे जावचे सगळ्या लोकांचे बरें घडोवन हाडचे आनी वर्सान वर्स हो उत्सव बऱ्या भशेन साजरो करून घेवचो अशें मागता आता जे हांगा पुर्वचे जे बिराळा रावताले ते थंय स्थायीक जाल्ले आमचे नीव वाड्यार बायणा मागीर बोगदा सगळ्या एरियेचे कितें जाता तेंचे पुर्वजांनी सुद्दां येवन हांगा नांव दिलां तशें आतां तेंचे नातू पणजो जे पळय हाडून ते सुद्दां येवन हांगा भक्तिभावान आपलें हें करता आनी ते कशेंच हें करना म्हणजे चुकयना की आमचे वार्षिक पयलीं पासून जे आमची परंपरा पळय आमची पिळगेन केल्ल्या पिळगी आतां फुडें चालू आनी हांव आतां सगळ्या बरे व्हडले सुशेशान सांगलेले आहा त्या हांव सगळे कडेन वचता की सगळ्यांक बरे भशेन होळयेचो उत्सव हें जाता शुभेच्छा सगळ्यांक दिता आनी ते म्हणटा जे तुमी येवन आमकां हांगा आमचे आतां घेतले त्या बद्दल आनी आमचो आमचे खबरेश्वर देवस्थान गेली 150 चड वर्सां जाली खबरेश्वर देवस्थानाक आनी आमची ही जो आमचो कालो तो जाता हांगा आनी होलिका पुजन जाता होळयेचें पुजन जाता गेली कितलीच वर्सांची आमची परंपरा ती आयज पर्यंत जे आमचे जाणटे नेणट्या तेंच्यांनी जी करून घडोवन आयिल्ली आहा ती आतां पर्यंत आमी ती तशीच आमी त्या परंपरेनुसार आमी घडोवन हाडटा दर वर्सा घडोवन हाडटा सो तेज्या उपरांत आमची होली आयज होळयेचो नाल्ल सगळे फक्त सबंद गोंयभर लोक येता हांगा होळयेचो नाल्ल आपले घराणे सांगता आपापली जी कामां जाल्ली ती कामां जाल्ले म्हणून ते गेल्या वर्सा कितें आपूण 5 नाल्ल दिता आनी कितें दिता सांगता साखर दिता त्या प्रमाणे तेंची जशी मनोकामना पुरी जाता तशेंच आपल्या 5 नाल्लाचे जे सांगणे केल्ले ते घेवन येता आनी देवा कडेन अर्पण करता ते साखर कितें जावं म्हणटा तेवूय अर्पण करता अशी म्हणल्यार लोकांक जो आमच्या देवाच्या खबरेश्वरचो जो आनी आमच्या होलिका तेजेर अत्यंत जो विश्वास आसा म्हणून दर वर्सा आमकां खूब अलट अशी भाविकांची गर्दी पळोवपाक मेळटा सो तेच्या उपरांत फाल्यां गुलाल उत्सव सो आमच्या वाड्यावयले समस्त भाव समस्त परिवार आनी आमचे भाव भयणां सगळीं हांगा बरे तरेन आमी गुलाल उत्सव साजरो करता तेच्या उपरांत आमचो दशावतारी कालो जाता त्या दशावतारी कालोची परंपरा ती कितलीच वर्सां जाली सो आमचे स्थायीक हांगसरले कलाकार तो कालो करता तितून संकासुराचो वध केलो वता तेच्या उपरांत आमची एकांकिका आमच्याच वाड्या वयले थळावीक भुरगे आनी तरणाटी भुरगीं एकांकिका करता तेच्या उपरांत आमगेली आमी ह्या फाटी 2 भायलीं नाटकां हाडलेलीं आहा एक पणजेचे अभिनय पणजे आनी दुसरें आसा ते आमचे मयड्या थंयसरले म्हणल्यार म्हाजी व्हंकल वॉन्टेड म्हणून तेच्या उपरांत
आमच्या आमचेले वाड्यावले तरणाटे भुरगे मेळाव्याचे तरणाटे भुरगे तेंच्यांनी ऑल गोवा घुमट आरती स्पर्धेचें आयोजन केल्लें आसा. सो हांव तुमचे कडेन मिडिया मार्फत मागता चडांत चड घुमट जे पंगड आहा पळय तेंच्यांनी सहभागी जावन त्या आमच्या देवस्थानाची शोभा वाडोवची. आनी तेच्या उपरांत आमची लास्ट रात म्हणजे आमच्या वाड्या वयले महिला मंडळ जे आहा महिला तरुणी ते स्वर खापरेश्वर हो असो सेमी क्लासिकल म्हणजे भक्तिगीत भावगीतेचो कार्यक्रम. आणि त्याच्या नंतर आमची धुळट ही वार्षिक 5 दिसां उपरांत नाटकां सगळो 5 दिसांचो कार्यक्रम जाल्या उपरांत धुळट जाता. धुळटीच्या उपरांत आमकां शेनवारा आमची दर वर्सा शेनवारा सत्यनारायण पुजा जाता. सत्यनारायण पुजेक आमची पावणी जाता. आणि अशे तरेन आमचे हे 5 दिसांचो देवाचो उत्सव तेजी सांगता जाता.